नॉमिनेशन फायल केलाय चड बरें दिसता की खंय ना खंय तरी कितली वर्सां गोंयचो आवाज जो आसा तो पार्लिमेंटान पावोंक नासलो आनी तो पावोवपाक गोंयकार सध्या रेडी आसा. आमचे क्रांतिकारी भाव आनी भयणी जे रात दीस वावरला इतली वर्सां लास्ट 7 years आमी ग्राउंडाचेर काम करता. म्हाका दिसता खंय ना खंय तरी एक उमेदीची आमकां एक गजाल आसा आनी ह्याच उमेदीन फुडले जे 20 दीस उरला ते आमी काम करतले आनी गोंयकारांचो आवाज गोंयचो आवाज आसा तो आमी पार्लिमेंटान पावयतले. काही म्हणता तुम्ही की म्हादयच्या विशयाचेर काँग्रेस सिरियस ना म्हणटा, पण तुम्ही अशें हांगा स्टेटमेंट केले गेले फावटी की आमी जर जिखले जाल्यार इंडिया अलायन्साक सपोर्ट करतले. सो हे कशें पळयता तुमी? तेका लागून इंडिया अलायन्साचे कशें आसा, इंडिया अलायन्सान 40 पार्टी आसा, भितर 37 रिजनल पार्टी. इट इज नॉट ओनली अबाउट काँग्रेस एंड आप. बाकीचे जे पॉलिटिकल पार्टीज आसा ते आपल्या राज्याक लागून, फॉर एक्झाम्पल तमिळनाडू जर तुम्ही ते आपल्या राज्याक लागून, आपल्या उदकाक लागून, आपल्या रायटाक लागून झगडत असता. सो हेचो फाल्यां आमी इंडिया अलायन्स वांगडा आफ्टर जिखून गेल्या उपरांत आमी पावले म्हणून हेचो मिनींग हे न्हू की आमी थंय कॉम्प्रोमायज करतले. जशे दुसरे रिजनल पार्टी आपल्या हक्काक लागून झगडटा तशें आमी गोंयची रिजनल पार्टी आमच्या हक्काक लागून झगडटली, आमचो आवाज काडटले. तुम्ही कॅन्डिडेट पळोवपाक गेल्यार पयलीं डिक्लेअर केलो. सो तुम्ही प्रचार खंय पर्यंत पावला आनी कितले पर्यंत गांवागांव प्रचार आमचो डोर टू डोर आसा पळय. म्हाका दिसता खंयच्या पार्टीन अजून मेरेन तेंच्या भुरग्यांनी कार्यकर्त्यांनी कोणें डोर टू डोर केला म्हणून, पण आमचे रेव्होल्युशनरीज आहा, क्रांतिकारी आहा, हेंच्यांनी ऑलमोस्ट 90% 90% डोर टू डोर आसा. हे नॉर्थ गोवा आनी साऊथ गोवा आमचे कंप्लीट जाल्लेले आसा. 10% आसा ते एक आठवड्यान आमचे कंप्लीट जातले. दुसरे म्हटल्यार आमी सेकंड फेजीन आमचे मार्केट विजीट आसा ते चालू केल्लेले आसा आनी बारीक बारीक आमचे हाऊस मिटींग नाल्यार बारीक जे मिटींग्स आसता वॉर्डांचेर ते मिटींग्स आमचे चालू जाल्लेले आसा. आनी आमी हेच्याच पयलीं न्हू आतांच इलेक्शना कडेच आमी रावंक नासले. लास्ट 2 वर्सां असेंब्ली इलेक्शन जाल्या उपरांत कंटिन्युअस ग्राउंडाचेर आमी काम करीत आसा, कंटिन्युअस लोकां मदीं आमी वचत आसा. आर्जीन जितले गोंयकारांचे विशय घेतला म्हाका दिसना खंयच्याच दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीन घेतला म्हणून. आयज इंडिया अलायन्स आसतली नाजाल्यार बीजेपी आसतली. बीजेपी तर पार्ट घालता ती रुलिंगेन आहा ते विशय घेवचेच ना. बट इंडिया अलायन्स जेका म्हणटा आमी ते इतले दीस खंय आसले, इतले दीस न्हिदलेले आनी आतां ते जागे जाला. आनी जागे सुद्दां जाला कशें ते सगळ्यांक खबर आसा की बीजेपीचो कॅन्डिडेट डिक्लेअर जाल्या उपरांत जो सर्वे जाला, सर्वे उपरांत तेंचो कॅन्डिडेट डिक्लेअर, बीजेपीच्या सर्वे उपरांत तेंचो कॅन्डिडेट डिक्लेअर जाला. हेच्या वयल्यान इतलेंच कळटा की हांगा एक मास हेटिंग हें चालू आसा आनी लोक आरजीच कडेन होप म्हणून पळयता. कित्याक काँग्रेसीन इतली वर्सां लोकांचो विश्वासघात केल्लो आसा. त्याच्या पयलीं काँग्रेसीन विश्वासघात केलो म्हणून लोकांनी बीजेपी काडली, बीजेपीन विश्वासघात केलो, मागीर परते काँग्रेसीक मतां लोकांनी घातले, आमदार हाडले आनी त्या आमदारांनी 2 फावट लोकांक फटयले. ते सुद्दां देवा कडेन शपथ घेवन फटयल्ले आसा. हांगा कॉन्स्टिट्युशन नॉमिनेशनाक भरतना ओथ जी वाचता पळय ती ओथ घेवन तेंच्यांनी फटयल्ले आसा. जो असल्या पार्टेक जेंची आयडियोलॉजी काय ना, जेंचे प्रिन्सिपल काय ना, जेंचे आपल्या एमएलएंचेर कंट्रोल काय ना, आपल्या लोकांचेर कंट्रोल काय ना, आपल्या लिडरांचेर कंट्रोल काय ना, कित्याक 4 जाण 4 तोंडां घेवन उलयतात. सो असल्या पार्टेक म्हाका दिसना लोक मतां मारतले म्हणून. दोन्ही पार्टीन पळयत जाल्यार काँग्रेस बीजेपी दोगूय सिनियर सिटीजन कशे आसा, तो यूथ आसा. सो हो तुका फायदो कितें जाता? 100% फायदो जाता. कित्याक लोक आतां जाणट्यांक वाजेल्ले आसा आनी आमी हेंय सांगता की श्रीपाद भाऊन 25 वर्सां लोकांक लागून तेणी काम केलें म्हणटा जाल्यार तेका आतां रेस्ट घेवनी. आनी रमाकांत क्लब आतांच जागो जाला. इतल्या 77 वर्सांचेर एक जाणटे काम करतना पळोवपाक आमकां तरी बरें दिसना. फाल्यां जर आमचोच जर कोण फॅमिली मेंबर आसलो तो 77 वर्सांचेर तेका जर गांवांत आमी प्रियोळच्या गांवांत जर चलत धाडलो लोकांक उदक ना म्हणून जाल्यार कशें दिसतलें. सो ह्या दोगांयकूय आमी रेस्ट दितले. वॉल्तेरां तेंकां तयार दवरलेली आहा. त्या वॉल्तेराचेर सुशागाद तेंकां रेस्ट घेवनी. आनी एक लास्ट टायम पयलें की काल आमी पळयताले की सपोर्टर काँग्रेस बीजेपी सकयल येताले ऑफिसाक. आयज तुमकां येवपाक दिवना कशें आसा? आरजीचो भंय हो सदांच आसता. आरजी म्हटल्यारूच सोमते पुलीस रेडी आसतात, डबल पुलीस प्रोटेक्शन आसता. आनी हो भंय जितलो आसा पळय तो आमकां बरें दिसता की आरजीक एक ल्हानशा पार्टेक, एक गोंयची पार्टी, एक आमच्या कडेन व्हडले करोडांनी पयशे ना, पूण आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आसा, आमचे जे क्रांतिकारी आसा तेंचो जो उजो आसा, ह्या उज्याक इतले आयज गव्हर्नमेंट मशिनरी पासून भियाता म्हणून आमकां भितर येवपाक दिवना. सो कितलो कॉन्फिडंट आसा आता नॉर्थ एंड साउथ पळोवपाक गेल्यार? वी आर व्हेरी मच कॉन्फिडंट. कित्याक लोक भिटलेले आसा. तुमी खंयच्याय गांवांत वचून जर विचारशात जाल्यार लोक भिटलेले आसा. बीजेपीक तर लोक ह्या रितीन भिटलेले आसा की लोक भियाता, लोक दबावान आसा, लोक उलोवपाक सुद्दां तेंच्या अगेन्स्ट भियाता. म्हणजे एक दबाव तंत्र तेंच्यांनी जे केला पळय, हें जे राजकारण आहा पळय, हेका लोक जेन्ना वोट मारपाक वयतलो, जेन्ना वोट मारतलो तेन्ना ते सिक्रेट वोटिंग आसता. ते जेन्ना वोट मारता तेन्ना कोण तुज्या कडेन बीजेपीचो कार्यकर्तो ना जाल्यार काँग्रेसचो कार्यकर्तो ना जाल्यार कोणूच धमक्यो दिवपाक थंय नासता. सो त्या टायमार गोंयकार तो बटन फुटबॉलाचेर मारून तो बटन फुटबॉलाचेर प्रेस करून म्हाका दिसता लोक आपलो राग आसा मनांतलो तो काडटलो. लोक आतां फ्रस्ट्रेशन उलोवन ना काडू, पण वोट मारतना 100% काडटलो. ओके, गिरीश बाब तुका कितें दिसता? तू आतां सगळे कडेन प्रचाराक वता नॉर्थ साउथ, सो कसो रिस्पॉन्स आसा? खूब बरो रिस्पॉन्स आसा. कित्याक कळगांवांत
गांवांनी लोकांक खरेंच एक होप आसा तो म्हणजे आरजीजी कडेन होप आसा. आनी खंयचोच पक्ष जो दोनूय पक्षांनी फटयल्ले आसा काँग्रेसीन आनी बीजेपीन, जो बीजेपी इतली वर्सां फटीकपणां करता, 10 वर्सां तेंचो सरकार आसा आनी हेच्या पयलीं हो श्रीपाद नायक 25 वर्सां जाली तो सत्तेर आसा. आनी तरी पूण तेजी कामां जावं धंदे करपाक कामां करपाक जाल्ली ती आजून पर्यंत जाल्ली ना. आनी गोंयचे विशय जे आसा ते विशय वयर पावोवपाक टोटल फेल जाल्ले आसा. सो लोकांक आयज खरेंच कळटा. हांव जेन्ना घराघरांनी भोंवता, आयज काल बसून हांव जेन्ना विजिटाक गेल्लो, लोक डायरेक्ट सांगता आपणाच्या घरान बेकार आसा म्हणटा. आवय सांगता रडटा, अक्षरशः रडटा. ह्या काँग्रेसीन आनी बीजेपीन रोडून दवरिल्ले आसा आमच्या गोंयकारांक. आनी आयज खंय ना खंय ती काळजांची राग आसा आनी काळजांची दूख आसा ती मतान कन्वर्ट जातली आनी रेव्होल्युशनरी गोंय पक्ष निवडून येतलो. सो शुअर तूं म्हणटा पण कॉन्फिडंट आहा की ह्या फावटी दोनूय शुअर हे फावट दोनूय जे सीट आसा नॉर्थ आनी साऊथ, ह्या दोनूय आरजी फूल फ्लेज रेडी आसा. लोक रावल्ले आसा. लोक म्हणटा ह्या बीजेपीन आमकां सोंपयल्ले आसा. बीजेपीन आयज धंदो सोंपयल्लो आसा आमचो. आमची कामां कोणाक ना. भुरग्यांक वयल्यान शाणपणां उदकाक रडयल्ले आसा. म्हटल्यार हें जे आयज लोकांक दिसून येयल्लें आयज कोळसो हाडटा, तुमी म्हादय डायवर्ट करता, म्हटल्यार ही प्रत्येक गोश्ट जी आसा ती आयज लोकांच्या तकलेन आसा. आनी ती तकलेची जी गोश्ट आसा ती इलेक्शनाक मतांनी डायवर्ट जाता. आमी पयलो आशिर्वाद घेतलो आनी आयज जसो आमचो मनोज परब जो नॉर्थ गोंयचो आमचो आरजीपीचो उमेदवार आसा, जो गांवागांवांनी भोंवल्लो, गांवागांवांनी पावल्लो, लोकांचो विशय घेवन आनी गोंयकारांचो विशय घेवन झुजलोलो असो आमचो उमेदवार आसा. आनी ह्या उमेदवारान आयज आमची नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा. आमकां खूब बरें दिसता कित्याक आमी जेन्ना गांवांनी भोंवता तेन्ना एक बरो रिस्पॉन्स जो आमकां मेळटा. म्हटल्यार एक डिफरंट पद्दतीन, म्हटल्यार जे गेले ते इलेक्शनाक वचून मेळनासलो तेच्याकून चड जो आमकां रिस्पॉन्स आतां मेळटा. आनी ही पळोवन म्हाका दिसता निश्चितपणे आमचो मनोज परब जो आसा तो ह्या निवडणुकीक निश्चितपणे निवडून येतलो. आनी पार्लिमेंटान जो आवाज गोंयकारांचो आयज पावना, आवाज थंड पडलेलो आसा, जावं हे सुशेगाद न्हिदलेले आसा, वयता थंय सुशेगाद बसून रावता आनी कांयच म्हटल्यार जे विशय जे गोंयकारांक लागता ते विशय कोणूच घेयना. सो हेका लागून आमचो मनोज परबाक खंय ना खंय आमकां पार्लिमेंटान पावोवपाक जाय. हांव सगळे गोंयकारांक कडेन मागता की सगळे एकवटान फुडें येवया आनी आमचो मनोज परबाक निवडून हाडुया. मनोज बाब, तुम्ही जेन्ना 3 अटी जेन्ना काँग्रेस मुखार मारलो इंडिया अलायन्साक, तेंचे म्हणलें बीजेपीचो ट्रॅप आनी पृथ्वी डॅमेज टू इंडिया अलायन्स तेचो आरोप आसलो. पळय कितें आहा, आयज जे आमी अटी दवरलेले हे अटी सगळे गोंयकारांच्या हिताचेच अटी असले. आनी हे अटी तांकां डिफिकल्ट कित्याक दिसले आनी ट्रॅप कित्याक दिसले खबर ना. आतां म्हादय काँग्रेस गोंयान म्हणटा आमकां म्हादय खातीर झगडटा, म्हादय खातीर झगडत आसा आनी काँग्रेस पार्टी ही म्हादयक लागूनूच आसा म्हणून. जाल्यार सिंपल अट नॅशनल मॅनिफेस्टोन म्हादय गोंया खातीर गोंयांक दिवची, जी डायवर्ट करची न्हू म्हणून, जशी आसा तशी दवरची. हे सिंपल एक आपल्या मॅनिफेस्टोन घालपाक काँग्रेस पार्टीक जाता कितें? हेचो मिनींग इतलोच आहा की इंडिया अलायन्साक आमची म्हादय कर्नाटकाक विकपाक जाय, कित्याक थंयसर चड सीट आसा आनी गोंयान फक्त 2 सिटां. ते 28 सिटां कशी तरी तांकां मेळोवपाक जाय म्हणून ते म्हादय गोंयांक दिवपाक सोदिना. आनी हेंचें राजकारण, ह्या इंडिया अलायन्साचें जा बीजेपीचें राजकारण जें आहा पळय तें आमच्या जिवनदायिनी आमची लायफलायन जी आसा पळय त्या म्हादयचेर आहा, आमच्या आवयचेर आसा. हे आवयचेर राजकारण करपी हे बीजेपी आनी इंडिया अलायन्स आहा, जे काँग्रेस आहा पहा, हे केन्नाच गोंयकारांक पावचे ना. आमची दुसरी अट सिंपल आसली की गोंयान जे इल्लीगल बस्ती आहा ते तुमी तुमच्या वचनपत्रान दिया की आमकां जे इल्लीगल मायग्रंटांचे जे बस्ती आसा ते डेमोलिश करतले. आमी म्हटल्यार इल्लीगल, आनी ते सुद्धा कोमदाद लँडाचेर. हेका सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आहा. आमी आमचो कायदो मागोंक ना, सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा. म्हणजे जर तुमी आयज भितर नॉमिनेशन तुमी फायल करता तेन्ना ओथ घेता, संविधानाचे पालन करतले, कायद्याचे पालन करतले, जाल्यार कायद्यांचे डेमोलिश करपाक जी ऑर्डर दिल्या सुप्रीम कोर्टान ती पालन करपाक तुमकां सादी शपथ घेवपाक आनी प्रॉमिस करपाक जाता कितें? आनी तिसरें म्हटल्यार तुमी गोंयकार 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 करताय. तुमी सगळे राजकारण तुमचे बस्तींचेर चलता. तुमचे जर हिम्मत असली जाल्यार तुमी आमकां सांगपाचें आमी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन. आमी म्हटलेलें की आमचे मान्य ना, तुमी सांगा गोंयकार कोण ते. तुम्ही 10 वर्सां 15 वर्सांच्या 5 वर्सांच्यान तुम्ही गोंयकार करता, त्यांच्याकडे मताची भीक मागपाक वयतात आनी आमकां भिकेक लायता आनी तुमी सांगता गोंय राखतले म्हणून. गोंयकारांक इतलेंच सांगता ही इंडिया अलायन्स आनी बीजेपी जे आयज सांगता म्हादय राखतले म्हणून, दोगांच्या नॅशनल मॅनिफेस्टोन म्हादय गोंयान दितले म्हणून खंयसरूच बरोवंक ना. म्हादयचे डायव्हर्जन स्टॉप करतले म्हणून खंयसरूच बरोवंक ना. सो गोंयकारांनी लक्षांत घेवपाक जाय, साऊथ जावं नॉर्थ जावं सगळ्यांनी लक्षांत घेवपाक जाय. जर म्हादय आमची गेली, ऑलरेडी गेल्लेली आहा, आणि जर ती सारखीच गेली जाल्यार कोणाच्याच नळाक उदक येवपाचें ना सावथाच्या ना नॉर्थाच्या. सावथाचे येता ते नॉर्थाक शेअर जातले आनी कोणाकूच उदक लास्टाक पावपाचें ना. ही परिस्थिती ह्या बीजेपीन आनी काँग्रेसीन इतली वर्सां केल्ली आहा. 1989 1989 पासून म्हादयचो विशय आहा. तेन्ना काँग्रेसचे डबल इंजीन असले, आता बीजेपीचे डबल इंजीन आहा. कोणेच म्हादयक लागून काम करूंक ना, हो आमचो डायरेक्ट आरोप आसा. हेंच्यांनी फक्त म्हादयचो सौदा केलो, डिलिंग केली, म्हादयची दलालगिरी केली
आणि ही आमकां जी सौदेगिरी आसा पळय ही आमकां आयज म्हारग पडलेली आसा. आयज फक्त सांगता मॅटर सब ज्युडीस आसा सुप्रीम कोर्टान आसा. काँग्रेसचो गव्हर्नमेंट आसा, काँग्रेसचो गव्हर्नमेंट कर्नाटका आसा, बीजेपीन पाड घातल्यात. हांव म्हणटा काँग्रेसचो गव्हर्नमेंट आसा, जी काँग्रेस हांगा सांगता म्हादेक लागून झगडटले. सिंपल तुम्ही अजून मेरेन काँग्रेसच्या सरकाराक कर्नाटकाच्या एक लेटर एक मेमोरेंडम करूंक ना, तुम्ही एक साधी विजीट करूंक ना. तुम्ही सांगता म्हादे राखतले म्हणून कितले पिशान काडटले. ह्याच्याय पयलीं तुम्ही लोकांक पिशान काढले, ह्याच्याय पयलीं तुम्ही मतां घेतली आणि बीजेपीक व्हरून विकली, एमएलए काढून बीजेपीक विकले. आणि आता तेच षडयंत्र लोकांनी लक्षात दवरपाक जाय. हे डेमोक्रेसी वाचयता. अरे पयलीं म्हादय वाचया, मागीर डेमोक्रेसी वाचया. म्हादय ना, उदक ना, डेमोक्रेसी खंय उरतली, कल्चर खंय उरतलो, आयडेंटिटी खंय उरतली, कांयच उरपाचें ना. तुमचे नोकऱ्यो उरपाचो ना, तुजो कोलबूय उरपाचो ना. पयलीं म्हादय वाचया आणि म्हादयचे श्वेतपत्र तुम्ही जो मेरेन दिना, तुम्ही जो मेरेन ते हेचेर घालिना, तुमच्या मॅनिफेस्टोचेर घालिना, तो मेरेन लोक तुमकां बिलीव करपाचे ना. सादे 3 अटी ह्या इंडिया अलायन्सान मान्य करूंक ना. बीजेपी तर मान्य करचीच ना, कित्याक तेंच्यांनी तर सोपयले जा. पूण हे गोंयचे सेव्हियर म्हणणारे आपणाक जे इलेक्शना टायमार आता जिते जाल्यार 2 वर्सां न्हिदलेले, 2 वर्सां फक्त सेटिंगां करताले. हे जे आयज आसा बीजेपीक आपले एमएलए काढून विकले, आयज ते सांगता आमी गोंय राखतले, पूण म्हादय खातीर प्रॉमिस एक करपाक शकना. हेच्या वयल्यान इंडिया अलायन्स टोटल एक्सपोज जाल्लेले. यांची आज भाशणां आमी म्हादय जागोर करता. अरे म्हादय जागोर घेवन हांगा गोंयान भोवन फायदो कितें. सरकार तुमचो मॅनिफेस्टोन घाला, कापास्ताद आसपाक जाय. मॅनिफेस्टोन घालपाक म्हणजे तुमकां लोकांक परत फटोवपाक जाय, परत काढून तुमचे एमएलए एमपी जा ते बीजेपीक व्हरून दिवपाक जाय आणि गोंयकारांक फोंडान घालपाक जाय. इतलेंच ह्या हांचें. दुसऱ्या कार्य गिरीश पिल्लय जो कोर्तालींचो आहलो तेजे पयर रेट मारली आनी आयज तो बीजेपीन हे काय नवीन ना. बीजेपीक लागून जितले रेड मारता ते मागीर रेड मारल्या उपरांत रोखडेच वॉशिंग मशीन चालू करता, भितरल्यान धुवन काडटा आणि सोमतेच भितर घेता, गोंयान पट्टो घालता. हे बीजेपीचे नवीन कांयच ना. बीजेपीचे हेच चल्लेले. हे जे बीजेपी आज सांगता मोदी आणि 400 पार म्हणून, 400 पार जाल्यार सगळ्यांक लिडरांक काढून दुसऱ्या पार्टीतले कित्याक घेता. मोदीच्या कुस्तार ना जाल्यार तुमच्या पार्टीच्या कार्यकर्त्यांच्या ना लिडरांच्या कुस्तार तुमकां इलेक्शन जिखपाक जायना.